सो म्हाका लोक जाणा वॉट इज चर्चिल आनी तेजे भाशेन लोक जाणा वॉट इज रावी नायक. सो रावी नायक गॉट अ गूड एप्रोच आनी तो लोकांक गेलो मनीस आज भाशेन आपल्या बोर्सांक जाल्ले जालो. तूं फुडें म्हणलो तेगे एक आवड आहली तांतयां कोंबी मारून शाकोती खावपाची. आनी तो पळय तेन्ना आमी पळय पणजे रावता भोंयना रावता तेन्ना आमी दोगांय तेन्ना तांतयां कोंबी हाडप मारणे तांती घालप कोंबी शाकोती सांग पयल्या जगात जाले दारी सोडून गेला राविले कितें जालें तूं आतां तूं ना हिंगा हांव ती बरें नाम दवर तूं ती शाकोती आरे तेणें म्हाका आज न्हू आज दिसा आपयल्लो शाकोती करया आया म्हणून आज आपयलो ते म्हाका आजी दिसा आयच्या दिसा आपल्या हॉटेला संडेचो हय आजो आपल्या हॉटेलान. सो हे तांतयाची कोंबी शाकोती तांतयां कोंबी मरे तेगे शाकोती करप सुद्दां लायक ताका तुज्या तेगे फॅमिली पळय विचारपाक जाय आवड ताका सारकी. आमी थिंगा आसतना तुज्या हें पळय जाता मोती रस्त्या भावा कडेन कोण तो दाद हय दाद तेका विचार तेगे हेतू करून हाडपी तो शाकोती तांतयां कोंबी तो उगडास जाता तुका आतां सर बरें पळय सांगलें मग तेका फोन केला अरे ती ना मरे हे यो रे म्हणलो आज आपले बघा पूण मनशाचें मरे मनशाचें जिवीत न्हू देवा हातीन आसा आमच्या हातीन ना. देव जेन्ना तुका रोचता तेन्ना तुगे हितून बरयल्लो आसता तूं कितलो ते बींग रावतलो तूं खंय पावतलो कोणा सांगात जोडलो तूं कोण जातलो तें देवा हातीन आसा आनी देवाक जाय तेन्ना आमी वरसपाक जाय.